Like, subscribe, and get notified. ह्या आमच्या सांजोकीच्या बोड्डेच्या कपेलांत हे आमचे नोवेन जाता तें वर्साचे वर्सा 15 ऑगस्टाक येताच एक नोवेन 15 ऑगस्ट पडटाच आनी ह्या दिसा आमी आमचो भारत मातेचो स्वतंत्रतायेचो दीस मनयता आनी ह्या खुशालकायेच्या निमित्तान आमी सगळीं भाव भयणां ह्या आमच्या भारताचेर आमचो नियाळ करता आनीक तुमी पळयतले ह्या ट्राय फ्लॅग असो दिसता आनी तेच बरी एक लायट ब्लू कलर ताचो मिनींग आमच्या भारत मातेक आमी मान दिता आनीक तो दुसरो कलर लायट ब्लू आसा तो आमचे सर्गीचे आवयचो कलर म्हणटच आमी तिका मान दिता आनी ह्या दिसा आमी हो दबाजो आमचे प्रिचींग आमच्या सर्गीचे आवयचेर प्लस आमच्या भारत मातेचेरूय आमी करता म्हणटच वर्साचे आजून फुलां येवंक ना फुलांय आमी त्याच कलरान घालता सांजे वेळार आज 14 तारीख म्हणटच आज सांजे फुलां येतली ह्या ट्राय कलरांतल्यान आमच्या भारत मातेच्या झेंडेच्या कलरांतल्यान आमी फुलां घालता वर्साच्या वर्सा ही आमची पद्दत आसा. Watch on Herald TV.